मोगाचेनो तुमकां समेस्तांक ह्या कार्मेल किरण कार्यक्रमाक मोगाचो स्वागत. आज आमी सांत बर्नार्डाचें स्मरण करता. आतां थोडो वेळ ताच्या शिकवणेचेर आनी ताच्या जिविताचेर आमचें चिंता पाठोवया. सांत बर्नार्ड फ्रांसाच्या बर्गंडीच्या रयाळ कुटुंबांत 1090 इसवेंत जल्मालो. ताच्या आवय बापायक ती 7 जाणां भुरगीं, 6 जाण चेडके आनी एक मात्र चेडूं भुरगें, आनी हांचे पैकी बर्नार्ड तिसरो जावन आसा. ताच्या आवयन ताका ल्हानपणांतावनूच ताचे थंय देवभक्त घाल्ली, आनी अशें जावन बर्नार्ड आपल्या 22 वर्सांच्या प्रायेर आपली सरदाराची जिणीस सांडून मठवासी जावचे खातीर 1113 इसवेंत सायटॉक्सच्या सिस्टर्सियन कॉवेंताक भरती जालो. बर्नार्ड शिकपांत हुशार. भुरग्यापणांतावनूच ताका मोरयेची विशेश भक्त आशिल्ली. कॉवेंतांत ताच्या आत्मीक जिणेची वाडावळ इतली जाली की केवल 3 वर्सांनी ताका क्लेअरवॉक्स म्हणले कडेन एक नवें मठ आरंभ करच्याक 12 जाणां मठवास्यांचो वडील जावन नेमक केलो. हांगासर ताची ती उर्फा, ताचे ते वाळसो तो देवाचो मोग आनी ताचें तें नितळ जिवीत पळोवन जायतो लोक ताचे थंय आकर्शीत जालो. स्वता रायाचो पूतूच मठवासी जिवनाक आकर्शीत जालो म्हणटना बर्नार्डाचो प्रभाव कितलो गी म्हूण आमकां समजता. 30 आनी 7 वर्सां ह्या मठांत मठाधिपती जावन ताणें वावर दिलो, आनी ह्या अवधींत 130 आनी 100 नवीं मठां ताणें उगडलीं. ताच्या सांगाती मठवास्यांनी युरोपाच्या साबार जाग्यांनी तांचो वावर दिलो. थोड्या तेंपान बर्नार्डाचे 5 जाण भाव आनी ताचो बापूय धार्मीक जिणी वेंगुच्या खातीर कॉवेंताक भरती जाले. ताची भयणी आपल्या पतीची परवानगी घेवन बेनेडिक्टायन माद्रीच्या कॉवेंताक रिगली. हें सर्व देखतना बर्नार्डाचो प्रभाव पयशिल्यांचेर आनी लागशिल्यांचेर कितलो गी म्हूण आमकां कळोन येता. बर्नार्ड एकांतपणाचें मावणपणाचें जीवन सारूंक आशेतालो, जाल्यार ताच्या बुदवंतकाये आनी ताच्या जाणवायेक लागून पवित्र सभेन जावच्या हर एक तक्रारांत समाधान हाडचे खातीर ताणें मेतेर जाय पडटालें. एक फावटी अशें घडलें. 1130 इसवेंत आपुणूच खरो पापसायब म्हणून पापा इनोसेंट दुसरो आनी अनाक्लेतस दुसरो हांचे मदें वागवाद जालो. तांकां दोगांयकी तांचे फाटलाव तरी आसले. थोड्या रायांनी इनोसेंट दुसऱ्याक फाटिंबो दिलो तर हेर थोड्या रायांनी अनाक्लेतसाक सांगात दिलो. अशें सगळीं गजमतां 2 वांटे जावन फुटोन वेच्या संदर्भार हो समाजचो इत्याद करूंक बर्नार्डाक सांगलें. बर्नार्डान सगळें वरण पळोवन इनोसेंट दुसरो खरो पापसायब म्हूण परिहार दिलो. मात्र न्ही, मुखलीं 7 वर्सां अनाक्लेतसाक फाटिंबो दिल्ल्या रायांची भेट करून तांकां परत फाटीं हाडच्यांत तो यशस्वी जालो. अशें 12व्या शतमानांत इगजमतां फुटोन वेच्या त्या समस्येतावन निवारिल्ली किर्ती बर्नार्डाक फावो जाता. बर्नार्डाक मोरयेंतय विशेश भक्त आशिल्ल्यान कातोलीक भावार्थी जिणेची विशेश जावन सोडवणेच्या कामांत
मोरयेचो पात्र आटापचें गुंडाळेचें देवशास्त्र ताणें उक्ताडाक हाडलें. दैवीक वाचाप आनी पवित्र पुस्तकाचेर करच्या ध्यानाचो महत्व बर्नार्डान उखलून धरलो. खंयसर दैवीक वाचपाची बेपारवा जाली थंयसर माटवासी जिवीत आपलें सत्व होगडायता म्हणटा सांत बर्नार्ड. दैवीक वाचप आनी पवित्र आत्म्याचें सांगतपण क्रिस्ती आत्मिकतेचें खरें पोशण जावन आसा म्हणटा सांत बर्नार्ड. 1153 इसवेंत ऑगस्टाच्या 20वेर आपल्या 63 वर्सां प्रायर बर्नार्ड मरण पावलो. पापा अलेक्झांडर तिसऱ्यान 1174 इसवेंत ताका सांत म्हूण पसरलो आनी 1830 इसवेंत पापा पियूस आठव्यान ताची शिकोवन मानून घेतली आनी ताका इगर्जमातेचो दोतोर म्हणून परगटलें. पवित्र पुस्तकाचो मोरयेचो आनी इगर्जमातेचो विशेश मोग आसून तांच्या सेवेंत आपलें जिवनच करशिल्ल्या ह्या महान संताचें स्मरण आज आमी करता आसतना आमी पवित्र पुस्तकाचो मोरयेचो आनी इगर्जमातेचो मोग करूंक शिकया आनी अशें करूंक हेरांक शिकोवया. मोगाच्यान इतलो वेळ ह्या नियाळांत भाग घेतिल्ल्या तुमकां समेस्तांक देव बरें करूं. सांत बर्नार्डा आमा पासत विनंती कर.